Welcome back to In Goa News. A worker tragically lost his life while operating a crushing machine in Chimber. Authorities are investigating the incident to determine the cause and ensure workplace safety compliance. नमस्कार येवकार आमी आसा आतां चिंबला हांगासर एक जे खडी मशिनाची खण आसा थंय आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता ती खडी मशीन क्रशर हांगा सकाळी एक लेबर जो काम करतालो परशुराम तेजें नांव एज 48 अशें आमकां आयकूं येता. सो तेजे तकलेर एक लोखंडी पाट जो क्रशराक आसता तो तेजे सुटोवन तेजे तकलेर पडलो आनी हे इन्सिडंट हांगाचे इन्चार्जाक कळ्ळें. त्यांनी ताबडतोब ताका हांगासून JMC हॉस्पिटलान व्हेल्लो आनी थंयसर व्हरतना तो खंय तरी वाटेरूच एक्सपायर्ड जाले अशें आमकां कळ्ळें तेंच्या कडल्यान. तशेंच हांगा आमी लेबरां कडेन उलयले तर लेबर अशें म्हणटा की हांगा कांयच सेफ्टी प्रोवायड करना अशें जेन्ना आमी उलयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की हेजेर लक्ष कोण दितलो, खंयची ऑथॉरिटी दितली हेजेर लक्ष जे सेफ्टी प्रोवायड करपाक. सो हेजेर आमी आनीक अपडेट घेवन येतले. अशेंच अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा.